सुभाष शिरोडकर WRD मिनिस्टर होय भंडारी समाजाचो तेणी मात तरी विचार करपाक जाय. काल तो तावान उलयतालो, साळावलीचे उलयतालो आनी खंयचे साळांचे उलयतालो. साळांत आमी तो प्रोजेक्ट पळयला ते लोकांक अजून कांय कळोंक ना. एक तसो स्टार्ट जाता म्हणटकूच हांगा कितें जातलें पळय ते तुमच्या सायडीच्या लोकांक आमी आतां सकयल वचून पळयलें की आनीक जर समज हायट जर वाडली जर हरशी पावसानूच हांगा खंय वयर उदक येता हे जर जालें जाल्यार लोकांक त्रास जातलो. काल जेन्ना आमचे 4 जाण भाव येवन जेन्ना तांकां आतंकवादी म्हटले तेन्ना आमी रातीच येवपाक करी पूण हांव काल नासलो, आउट ऑफ स्टेशन आसलो. आमचे संजीव बाबा आमी म्हटलें आयज वचून येवया म्हणून. आमचो ह्या बंधारो बंद जायसर आमचे जे टोटल गोंयचे लोक आहा हे पळय जेन्ना हरवळ्या आमच्या रुद्रेश्वर देवस्थानाचेर जेन्ना दुसऱ्या समाजान येवन जेन्ना आमच्या थंयसर कब्जो करपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमी 21 मिटींग्यो घेतल्यो अख्ख्या गोंयांत. तश्यो हो बंधारो बंद जावपाक लागून वेळ जर पडली जाल्यार आमी आमच्या तालुक्यांनी वचून आमी आवाज करतले आनी आमी तांकां हांगा हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतो. भगत सिंग यांग भगत सिंग एसेंब्लीन गेलो आनी त्याने पावडर बॉम्ब थंय फोडलो कोणाक त्रास करनासतना. आनी लास्ट इयर 25 मोदीन तेजो उडास केलो बलिदान दिवस आसा त्या दिसा. आनी मोदीन म्हटलें ते आमच्या भगत सिंगान काम केल्लें 1929 त्या भेऱ्यांचें कान उगडपाक. आनी काल हे आमचे भगत सिंगांनी आमच्या ह्या भेऱ्यांचें कान उगडपाक काम केलें. हांव सरकाराक एकूच सांगूंक सोदतां तुमी ते 4 म्हणून सजवू नाका. तुम्ही हांगासरी 100 घरां भंडाऱ्याची सजवू नाका. गोंयांत भंडारी 30% आसा. 5 लाख लोकांची फॅमिली आहा तेंची आनी आमी 5 लाख लोक आयज सगळे पळयता तेंचेर दोळो आसा ते आमचे रगत आनी आमच्या रक्ताचेर जर तुमी उठशा जाल्यार गोंयचे भंडारी उठतले आनी तुमकां आमकां साबार करपाक. हो जो प्रोजेक्ट आसा गांवांत जेन्ना प्रोजेक्ट आसा आमचे 73rd अमेंडमेंट आसा गांव गांव आसचो आनी गांवकाऱ्यांक जाय तेच गांवांत जावचें. हांगा हे कोणाक जाय तांकां जर सगळ्यांक विचारला हो बंधारो हांगाच्या लोकांक नाका जाल्यार तो कोणाक. हांव सुभाष शिरोडकराक प्रश्न करता WRD मिनिस्टर यू आर द रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर यू शूड कम एंड टॉक टू देम. दे आर सेयिंग दे डोंट नीड दीस बंधारा आनी तिंकां नाका जाल्यार आमकांय गोंयकारांक नाका. एक म्हणणें आसा इफ यू डिस्ट्रॉय नेचर नेचर वील डिस्ट्रॉय यू. आयज हे लोक आपली घरां वाटोवपाक आपलो गांव वाटोवपाक हांगा बंधारा घालून हिंकां बुडोवंक सोदता. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की आमचे 4 जे हिरो आसात हांकां सामको एकूच शब्द म्हणटा वालोर. आनी मिराबागांतले सगळे जे जनता आसा लोक आसा बायलो भुरगीं काल ठाण मारून पुलीस स्टेशनाचेर बसली की जो पर्यंत ह्या 4 हिरोक आमी सोडनात तो पर्यंत आमी हांगा रावतली. हो स्टँड जो तांणी घेतलो तो सामको तोखेवपाचो आसा. तांची तोखणाय करता तुस्त करता आनी गांवचो एकचार असो सांबाळचो असो तांकां रिक्वेस्ट करता. ब्रिटिशांनी जेन्ना आमच्या भगत सिंगान बॉम्ब फोडलो एसेंब्लीक तेन्ना ब्रिटिशरांनी तांकां टेररिस्ट म्हणलें आनी पण आमकां ते नॅशनल हिरो भगत सिंग म्हणटा आमचो नॅशनल हिरो. तशेंच काल चीफ मिनिस्टरान ह्या 4 लोकांक टेररिस्ट म्हणलें पूण हे मिराबागांतले हिरो म्हणजे हातूंतल्यान ब्रिटिशार कोण आनी भगत सिंग कोण हे लोकांनी ठरोवपाचें आसा. काडली जीब लायली ताळ्याक हें करपाचें काल जे सीएमान केला ताचो निशेध करता. तांणी कसलोच टेररिजम केलें ना. तांणी जे 27 दीस हांगा आंदोलन करतात तुमच्या सरकाराचो एकूय मनीस हांगा पावना आनी ताका लागून सरकार तुमच्या दारी येना म्हणून ते सरकाराच्या दारी थंय असेंब्ली वचून आपलो आवाज तांच्या कानार घाल्लो आसा आनी कसलें टेररिजम केलें ना तांकां सॅल्यूट करता. आनी बायलां सगळ्यो ज्यो जाणट्यो काल थंय रावल्यो हांच्या नतमस्तक करता आनी तांकां वालोर म्हणटा. हांव इतलें सांगता की हे आंदोलन ज्या तरेन चल्लां ज्या तरेन ताका गती मेळिल्ली आसा अख्खो समाज तुमचे बरोबर आसा. काल सगळे गोंयचे बऱ्यांतले बरे सोशल एक्टिविस्ट सगळे पुलिशेन आशिल्ले कुडचडकारांनी सगळी बाजारपेठ बंद दवरली. तुम्ही असेंब्लीक तर अख्खी आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर हो विशय गाजिल्लो आसा. सांगूंक सोदता जो आमदार आहा जो सभापती आहा तेणी कालूच विचार करूंक जाय आसलो. तेणी खरें येवन हांगा खरें म्हणजे ह्या लोकांची चवकशी करपाक जाय. तेजो आमी भंडारी समाजा तर्फे निशेध करता. कित्याक करता निशेध की तेणी हांगा येवन तुमची चवकशी करूंक जाय कितें तरी. तेन्ना भंडारी समाज अख्खो गोवा ह्या तुमच्या लोकां वांगडा आसतलो. आनी पुलीस स्टेशनार जे लोकांनी दिकाळी दाखयल्ली आसा आज म्हाका दिसता बंधाऱ्याक उजो मेळटला उदकाक उजो मेळटला. सो ताका लागून हें आंदोलन आतां फकत थोड्या दिसांचें उरलां. यश नक्की ह्या आंदोलना बरोबर आसा. आमी जिखतले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. हांव अप्रुवाय करता आनी एप्रिशिएट करता आमचे आदले आमदार दीपक पावसकार हांकां जे बरें करता. हांगा पॉलिटिक्स असलेंच ना. कोणें सपोर्ट केलो म्हणून तो पॉलिटिकल मुवमेंट जायना. हे सगळे जे आसा ते गांवा लागून झगडटात पॉलिटिक्सा लागून झगडना. कोणाकच कसलो फायदो ना. पण जाणें सपोर्ट केल्लो आसा ताजेर एप्रिशिएट करपाकच जाय. थंय